नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार। आताची अत्यंत महत्वाची आणि दुर्दैवी अशा पद्धतीची अपडेट म्हटल्यार काल आमकां सगळ्यांक खबर आसा, गोंयची फामाद शिरगांवची श्रीदेवी लईराईची जात्रा काल सावन सुरू जाली आणि सांजे फांतोडेर आयज शेनवारा फांतोडेर शिरगांव हांगासर कांय कारणांक लागून चेंगराचेंगरी जाली, स्टॅम्पेड जाले आणि तातूंत 6 जाणांक 6 भक्तगणांक तातूंत मरण आयलें। ऑलमोस्ट जवळ जवळ 80 सुमार भक्तगण भाविक जे जात्रेक हजर असलेले ते इंजर्ड आसात। तातूंतले 13 हे जीएमसीन आसात आणि ते क्रिटिकल आसात आणि तांचेर ट्रीटमेंट सुरू आसा। बाकी दिवचल, नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल अशा वेगवेगळ्या ज्या जाग्यार ज्या हॉस्पिटलांनी ह्या लोकांक इंजर्ड लोकांक व्हरप शक्य आसा थंय व्हरून तांचेर सध्या उपचार सुरू आसा, तांचेर ट्रीटमेंट सुरू आसा। आतां जी आमच्या मेरेन म्हायती मेळ्ळी आणि अधिकृत पद्धतीन सरकारान जी नावां जाहीर केल्या तातूंत आदित्य कौठणकर हो 17 वर्साचो भुरगो, मागीर तनुजा कौठणकर आणि यशवंत केरकर हे रिलेशनांतले एकाच कुटुंबातले रिलेशनांतले हे 3 जाण अवचितवाडो थिवी हांगासरले तांकां हातूंत मरण आयला। तातूंत फुडें सुर्या मयेकर साखळी, त्याच्यानंतर प्रतिभा कलंगुटकर कुंभारजुवे आणि सागर नदरंगे माठवाडा पिळगांव अशी मृतांची नावां आतांच जाहीर जाल्यात आणि तातूंत 6 जाणांक सध्या हातूंत ह्या स्टॅम्पेडान मरण आयल्लें आसा। दुसरी गजाल, जीएमसी भितर कांय 10 ते 13 जाणांक जीएमसीन एडमीट केल्लेले आसात, तेतून 5 ते 6 जाण क्रिटिकल आसात, व्हेंटिलेटराचेर आसात। भलायकी मंत्री हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांणी सगळ्या जीएमसी यंत्रणेक अलर्ट केल्लेले आसात। शक्य जाता त्या सगळ्या पद्धतीन ह्या सगळ्या इंजर्ड पेशंटांक फावो ती सगळी मदत करपाची, फावो ते सगळे एसिस्टन्स दिवपाचे, सगळे दोतोर आणि पुराय जी टीम आसा दोतोराची त्या सगळ्या टीमीक अलर्ट करून ह्या इंजर्डाचो जीव वाचोवपा खातीर सरकार प्रयत्न करत आसा। त्या भायर नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, दिवचल हॉस्पिटल, साखळे हॉस्पिटल, जी कुशीकची हॉस्पिटलां आसात त्या हॉस्पिटलां भितर जे लोक इंजर्ड लोक थंयसर धाडलेले आसात त्या सगळ्यांक बरे तरेन योग्य पद्धतीन तांकां उपचार मेळचो आणि जर त्यो केसी सिरियस आसात जाल्यार त्यो फुडल्या हॉस्पिटलांत तेंच्यांनी रिफर करच्यो अशा पद्धतीचे इन्स्ट्रक्शन्स ऑलरेडी दिल्लेले आसा आणि त्या पद्धतीन ह्या सगळ्या इंजर्ड लोकांक शक्य जाता त्या पद्धतीन मदत करपाची सगळे प्रयत्न हे प्रशासना कडल्यान सुरू आसात। मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ताबडतोब ह्या घटनेची म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत ताबडतोब नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान तांणी भेट दिली। थंयसर जे मृत जे डेड लोकांचे जे फॅमिली असले तांकां ते मेळ्ळे, तांच्यांनी दुःख व्यक्त केलें, पुरायपणान सगळो सपोर्ट तांकां दिवपाचें आश्वासनूय दिल्या। त्या उपरांत बेगोबेग तांणी शिरगांवां वचून त्या घटनास्थळाची भेट घेतली, थंय पळोवणी केली कितें नेमकें घडलें आणि कशा तरेन ही चेंगराचेंगरी जाली हाचेर म्हाका दिसता आतांच उलोवप सारकें जावचें ना। पूण गोमंतक टीव्हीन ह्या संदर्भातलो एक एक्सक्लुझिव्ह व्हिडिओ रिलीज केल्लो आसा आणि त्या व्हिडिओ भितर जर आमी पळयत जाल्यार प्रचंड प्रमाणात धोण आणि भाविक हांच्या भितर जी चेंगराचेंगरी जाली आणि त्या चेंगराचेंगरींतल्यान हो सगळो प्रकार घडला। आता ती कशी जाली, कोण ताका जबाबदार, ताची कारणां कितें हाचेर पुरायपणान चवकशी करून ते सगळ्यो गजाली मुखार येतल्योच, ताचेर आतां उलोवप सारकें जावचें ना। परतून देवस्थानाचे जे अध्यक्ष आसात दिनानाथ गांवकर हांणी स्टेटमेंट केल्लो आसा की कांय धोण जे आसात ते बेशिस्तपणान वागतात, कोणाकूच आयकनात आणि ताच्याच कारणाक लागून ह्या अशा पद्धतीच्यो ही घटना घडलेली आसा। आतां आयज सावन कौल सुरू जातात आणि त्यांनी आव्हान केला सगळ्या भक्तगणांक गोंय आणि गोंया भायल्या की ह्या कौलाच्या वेळार बेठीत गर्दी करची न्हू, शिस्तीन तुमी वागचें, सगळ्या जाणांक कौल मेळपाक जाय, सगळ्या जाणांक देवीचे आशीर्वाद मेळपाक जाय, देवीचे दर्शन मेळपाक जाय हाची पुराय जतनाय, पुराय काळजी आणि पुराय व्यवस्था देवस्थान समितीन केल्ली आसा। पुणून देवस्थान समिती सगळीच जबाबदारी घेवं शकना। लोकांनी, भाविकांनी, भक्तगणांनी, धोणांनी आपल्या जबाबदारीन
वागप हे खूप महत्त्वाचे आसा आणि त्या खातीर तांणी आव्हान केला की ह्या कौलाच्या वेळार तुम्ही काळजी घेवपाची, जतनाय घेवपाची आणि देवाचो आशीर्वाद घेवपाचो। ह्या घडणुकीची पुराय देशभरान ह्या घडणुकी संदर्भात दुःख व्यक्त जाल्लेलें आसा। खुद्द राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, त्याच्या उपरांत पंतप्रधान नरेंद्र मोदी, मागीर राहुल गांधी, प्रियांका गांधी, मागीर थळावे सगळे लीडर ऑफ ऑपोजिशन सगळ्यांनी ह्या संदर्भात दुःख व्यक्त केलेलें आसा आणि सरकारा कडल्यान जे मृत कुटुंबीय आसात, मृतांची जी पीडित कुटुंबीय आसात, त्या भायर इंजर्ड जे लोक आसात, त्या सगळ्यांक सरकार ज्या पद्धतीन मदत करपाक शकता त्या पद्धतीन सरकार ह्या संदर्भात मदत करतलो। चीफ मिनिस्टर डॉ. प्रमोद सावंत हांणी शिरगांवां व्हिजिट केली, पुराय सिच्युएशनाची, थंयसरल्या परिस्थितीची तांणी माहिती जाणून घेतली। ह्या घडणुकीच्या निमतान तांणी ह्या घडणुकीच्या फाटभुंयेर तांणी फुडले 3 दीस सगळे सरकारी कार्यक्रम रद्द केल्ले आसात। ह्या स्टॅम्पेडाचे, ह्या चेंगराचेंगरेची सखोल चौकशी करपाचे आदेश तांणी दिल्लेले आसा आणि जर सरकारी यंत्रणा, प्रशासकीय यंत्रणा जर खंय तरी हातून फेल जाल्यार त्या संदर्भात आपण कठोर कारवाई करतलो अशेंय मुख्यमंत्र्यांनी म्हटलेलें आसा। थळावे आमदार निळकंठ हळर्णकार, मागीर प्रेमेंद्र शेट, डॉ. चंद्रकांत शेटये सगळ्यांनी आपापल्या पद्धतीन वेगवेगळ्या हॉस्पिटलांनी वचून लोकांची विचारपूस करून लोकांक जी मदत जाय ती मदत तांणी दिवपाचे प्रयत्न सुरू केलेले आसात। लीडर ऑफ ऑपोजिशन युरी आलेमांव हांणी जीएमसीन व्हिजिट करून जे जीएमसीन पेशंट जे भावीक एडमिट आसात तांची चौकशी केली, तांकांय तांणी पुरायपणान धीर दिल्लो आसा। सगळ्या तरेन आमचे जे पॉलिटिशियन्स आसात, लोकप्रतिनिधी आसात, ते आपापल्या पद्धतीन लोकांक वचून धीर दिवपाचो, लोकांक सपोर्ट करपाचो प्रयत्न करत आसात। पूण अत्यंत दुर्दैवी अशा पद्धतीची ही घटना आसा, कारण गोंयांतली सगळ्यात व्हडली जात्रा, जाका लाखांनी भावीक ज्या जात्रेक उपस्थित रावतात आणि ज्या जात्रे खातीर पुरायपणान सुरक्षेची सगळी तयारी, सगळी सज्जता प्रशासन दवरता। ह्या फावट ऑलमोस्ट 1000 पुलीस फौज ह्या जात्रेच्या सुरक्षा व्यवस्थे खातीर दवरलेली असली। मागीर ड्रोन कॅमेरा, बाकीच्यो सगळ्यो सोयी, बाकीच्यो सगळ्यो एम्युनिटीज ह्यो सगळ्यो सज्ज दवरलेल्यो। इतले जावनूय बीन ही घटना घडली आणि त्या खातीर ताचे सिरियसनेस हे चड आसा। आतां हालींच पहलगाम हांगासर जाल्लो टेररिस्ट अटॅक आणि त्या फाटभुंयेर येदो व्हडलो उत्सव, त्या खातीर पुलिसांनी आणि सुरक्षा यंत्रणांनी त्या नदरेंतल्यान सगळी तयारी दवरलेली। पूण प्रत्यक्षान ज्या तरेन दर वर्सा आमी पळयतात की शिरगांवच्या जात्रेक ज्या तरेन गर्दी जाता, म्हटल्यार शिरगांवच्या जात्रेक जर तुम्ही ग्रुपान गेले जाल्यार 100% तुम्ही ग्रुपान एकठांय उरनात, तुम्ही थंयसर तुमची एकामेकां वांगडा तुम्ही दुरावतात, मागीर खंय तरी एक जागो फिक्स करून त्या जाग्यार आमी मेळया अशा पद्धतीचे नियोजन हे शिरगांवच्या जात्रेक जाता। पूण ज्या तरेन, कारण थंय भरपूर मर्यादा आसात, देवूळ आणि देवळा कडेन वचपाची वाट ह्या व्यतिरिक्त थंय आनीक तशी मेकळी जागा नसल्या कारणान सगळी गर्दी जी आसा ती त्या रस्त्याचेर जाता आणि रस्त्याच्या दुतर्फा सगळी जात्रेची दुकानां थाटलेली असतात आणि अशा ह्या परिस्थितीन मागीर तातून धोंड हे थंय प्रवास करत असतात, धोंड मार्गस्थ जायत असतात आणि हे धोंड जे असतात तांकां कोणीच आडोवंक जायना अशा पद्धतीचो एक नेम आसा आणि जो कोण वाटेर येतात त्या वाटेवयल्या मनशाक कुशीक काडपाचो अशाय पद्धतीचो तांचे एक हें आसा। पूण ह्यो सगळ्यो गजाली जरी खऱ्यो आसल्यो आणि ह्यो सगळ्यो गजाली जरी बरोबर आसल्यो तरी लोकांची सुरक्षा ही अत्यंत महत्वाची आणि त्या सुरक्षेच्या बाबतीत कसल्याच पद्धतीची हयगय करप हें योग्य थारचें ना। आतां ह्या सगळ्या परिस्थितीक कोण जबाबदार, नेमकें कितें घडलें आणि प्रशासकीय व्यवस्था खंय कमी पडली, ह्या सगळ्या गजालींची चौकशी, ह्या सगळ्या गजालींचेर भासाभास जातली। तातूंतल्यान नेमकें कोण जबाबदार, कितें घडलें हाचेरूय चर्चा जातली। पूण एक गजाल जी सामकी खरी ती म्हटल्यार जेन्ना अशा पद्धतीच्यो घडणुको जातात तेन्नाच खरें म्हटल्यार आमी शाणे जावपाची गरज आसा। आमी जर अशा घटनेंतल्यान जर कांयच बोध घेवंक ना जाल्यार ताचो कांयच उपयोग ना। हालींच आमी पळयलें ऑलमोस्ट राज्यभरान 16-17 जाग्याचेर मॉक ड्रील जालें, डिझास्टर मॅनेजमेंटाचें मॉक ड्रील जालें
आनी एका दिसान 17 जाग्याचेर मॉक ड्रील अशें प्रत्यक्षान प्रॅक्टिकली शक्य आसा काय की एका दिसान तुम्ही मॉक ड्रील घेतले, त्या मॉक ड्रिलांतल्यो ज्यो यंत्रणा त्या डिझास्टर मॅनेजमेंटाक लागतात त्यो सगळ्यो यंत्रणा प्रामाणीकपणान ह्या मॉक ड्रिलान आस्पाव जाल्ले काय कितें का फक्त दाखोवपाक ही मॉक ड्रिलां जाल्ली? कारण जेन्ना शिरगांव सारख्या जात्रेक लाखांनी भाविक येतात त्या जात्रेची व्यवस्था म्हटल्यार धोणा खातीर एक वेगळो व्यवस्थित पद्दतीन डेडिकेटेड मार्ग, कारण धोणांक कोणूच आडोवपाक शकना आनी धोण हे त्या जात्रेचे मुख्य आकर्षण असतात. ते भक्त असतात देवी लईराईचे, जे अग्निदिव्याक सामोरे वचपी भक्त असतात. मागीर अशा पद्दतीन त्याच रस्त्यावेल्यान धोण वयतात, त्याच रस्त्यावेल्यान लोक वयतात, त्याच रस्त्यावेल्यान सगळे व्यवहार चालतात. अशें जावपाक फावना. त्याच्या खातीर वेगळी कितें तरी एक सोय नाजाल्यार वेगळी व्यवस्था करप ही अत्यंत गरजेची आसा. दुसरी गजाल, चेंगराचेंगरी जेन्ना जाता आणि इमर्जन्सी जेन्ना त्या चेंगराचेंगरीन सांपडपी लोक इंजर्ड जातात, तांकां इमिजिएट मेडिकल ट्रिटमेंटा खातीर व्हरपाचें आसता, तेन्ना खंयच्या वाटेन वचपाचो आनी खंय वचपाचो असोय प्रश्न निर्माण जाता. आनी त्या इंजर्ड जाल्लेल्या पेशंटांक त्या गर्देंतल्यान भायर काडपूय कठीण जाता. आनी अशा वेळार हे सगळ्यो गजाली ज्यो आसात त्यो सगळ्यो गजाली ह्यो डिझास्टर मॅनेजमेंट नाजाल्यार सेक्युरिटी मॅनेजमेंटाचो एक म्हत्वाचो भाग आसा. ह्या सगळ्या गजालींचो ह्या शिरगांवच्या सेक्युरिटीच्या व्यवस्थेन आस्पाव आसलो काय कितें? थंय त्या संदर्भात म्हटल्यार लाखांनी जर भाविक येतात जाल्यार थंय किमान ज्यो एम्ब्युलन्सी, मागीर बेश्ट्यो एम्ब्युलन्सी न्हू तर त्याच्या संदर्भात दोतोर, नर्सीस, मेडिकल ह्युमन रिसोर्स जो अशा वेळेर डिझास्टर नाजाल्यार इमर्जन्सीच्या वेळार गरजेचो असता, हे सगळे थंय हाजीर असले काय कितें? ह्या सगळ्यांनी कशा तरेन जेन्ना स्टॅम्पेड जाले तेन्ना ह्या सगळ्यांनी कशा तरेन तातूंत इंटरव्हेन्शन करून बेगींतल्या बेगीन तो विषय नाजाल्यार ती इमर्जन्सी सुटावो करपाक लागून कितें केलें? ह्या सगळ्या गजालींचेर सखोलपणान चिंतन जावपाची गरज आसा, सखोलपणान ताचेर विचार जावपाची गरज आसा. आमकां खबर आसा गोंय हे आमचें उत्सवी अशा पद्दतीचें गोंय. दर गांवान दर जाग्यार हांगासर उत्सव व्हडा प्रमाणात जातात आनी ह्या उत्सवांचो आवाको हो दर वर्सा वाडत चल्ला. म्हटल्यार आमी अशें म्हणटात की विज्ञानाची प्रगती, तंत्रज्ञानाची प्रगती, माणूस विकास जालो नाजाल्यार माणूस प्रगत जालो, प्रोग्रेस जालो माणसाचो काय देवा बद्दलचो मनशाचो विश्वास नाजाल्यार देवा बद्दलची श्रद्धा कमी जाता. पुणून हे साफ खोटें थारलां. जितले आमी प्रगती करतात, जितलो आमचो विकास जाता, जितले शास्त्र, विज्ञान, तंत्रज्ञान प्रगत जाता, तितलीच मनशाची देवा बद्दलची श्रद्धा ही वाढत चल्ल्या. आणि त्या खातीर हालीच्या वेळार, हालीच्या तेंपार आमी पळयल्या सगळे जे उत्सव आसात ते सगळे उत्सव हे व्हडा प्रमाणात जावपाक लागल्यात. व्हडा प्रमाणात लोक ह्या उत्सवांनी वांटेकार जावपाक लागल्यात आनी त्या खातीर ह्या उत्सवांचे मॅनेजमेंट ही खूब चॅलेंजींग अशा पद्दतीची गजाल ठरलेली आसा. आतां आमी जर म्हणत देवस्थान समितीन ती सगळी काळजी घेवपाक जाय, खंयच्याच देवस्थान समितीक येद्या व्हडल्या संख्येन येवपी लोकांची काळजी घेवप हे देवस्थान समितीक शक्य ना हे आमी मानून घेवपाक जाय. देवस्थान समिती ही देवस्थानाशी संबंधित नाजाल्यार देवळाशी संबंधित ज्यो कितें गजाली आसात त्या संदर्भात व्यवस्था करप ही त्यांची जबाबदारी आसा. पुणून त्या भायर जे व्हडा संख्येन लोक जे थंय येतात त्या लोकांची व्यवस्था ही शासनानूच करची पडटली आणि शासनानूच ह्या संदर्भात काळजी घेवची पडटली. नाजाल्यार आमकां अशा पद्दतीच्या ह्या उत्सवांचेर निर्बंध हाडचे पडटले. जर कोणूच ही जर व्यवस्था कंट्रोल करपाक शकना जाल्यार ह्या उत्सवांचेर आणि ह्या उत्सवांक हाजीर रावपी लोकांचेर निर्बंध हाडपाची वेळ येतली. म्हाका दिसता तशें जावंक शकना आनी त्या खातीर सरकारान ह्या संदर्भात मागीर सगळ्यो ज्यो यंत्रणा आसात सरकारच्यो, पुलीस जावं, फायर सर्वीस जावं, मेडिकल जावं, हेल्थ जावं, ह्यो सगळ्यो ह्यो व्यवस्था व्यवस्थीत पद्दतीन कोऑर्डिनेशन करून प्रोबेबल चॅलेंजीस लक्षात दवरून आणि बाकीचे जो डिझास्टर मॅनेजमेंट आमी म्हणया नाजाल्यार इमर्जन्सी मॅनेजमेंट म्हणया ह्या सगळ्या गजालींचो व्यवस्थीत शास्त्रोक्त पद्दतीन अभ्यास करूनच ह्या संदर्भात व्यवस्था जावप, अरेंजमेंट जावप ही खूप गरजेची आसा. शिरगांवची जात्रा आणि शिरगांवच्या जात्रेचे महात्म्य हे पुरायपणान एक वेगळें आसा आणि त्या खातीर ह्या जात्रेचे महात्म्य हे वाढत चल्ला आणि लोकांची श्रद्धा ही वाढत चल्ल्या.
आणि एक गजाल जी आमकां मुखेलपणान मतींत दवरूंक जाय, नदरेंत दवरूंक जाय की शिरगांवची जात्रा ही बहुजन समाजाची मुख्यत्वान जात्रा आसा आणि जे धोंडगण आसात, जे धोंड भक्त आसात ते सगळे पुराय गोंया भायर महाराष्ट्र, कर्नाटक हे बहुजन समाजातले हे धोंडगण आसात. बहुजन समाज इतल्याच खातीर म्हणटा कारण एक गरीब सर्वसामान्य श्रद्धाळू अशा पद्धतीचे हे लोक आणि त्या खातीर तांची एक श्रद्धा पुरायपणान तांचे कुटुंबाचे कुटुंब, तांच्या कुटुंबान जर कोण धोंड आसा जाल्यार त्या धोंडा बरोबर ताचे सगळे कुटुंब ह्या जात्रेंत वांटेकार जातात आणि अशा वेळार ह्या लोकांकूय सांबाळप, ह्या लोकांची सुरक्षेची काळजी घेवप ही आमच्या सरकारची, तुमची, आमची सगळ्यांची गरज आसा. कारण कितले जरी आमी म्हटलें की शिस्त बेशिस्त एक कांय धार्मीक परंपरा, धार्मीक रितीरिवाजी, कांय चुकीच्यो गजाली मागीर त्यो शिस्तीन हाडपाचो जर प्रयत्न जायत जाल्यार कांय जाणांक तें वायट दिसता. तूं आमकां शिकयतलो, तूं आमकां धर्म शिकयतलो, तूं आमकां शिस्त शिकयतलो, अशेय प्रकार घडटात आणि त्या खातीर वेवस्थीत समजून घेवन ह्यो सगळ्यो गजाली जावप गरजेचें आसा. म्हाका दिसता देवस्थान समितीक खरें म्हटल्यार ज्या तरेन हजारांनी धोंड भक्त ह्या जात्रेचे आसात त्या धोंड भक्तां खातीर एक नेमावळ म्हाका दिसता देवस्थान समितीन आतां तयार करची पडटली. कारण ज्या तरेन धोंड हे मुखेल असतात त्या जात्रेचे प्रमुख म्हटल्यार त्या जात्रेक जे धोंड असतात त्या धोंड भक्तांच्या मनान एक वेगळो विचार असता की ही आपली जात्रा, ही माझी जात्रा आणि ह्या माझे जात्रेक माझो पयलो मान अशा पद्धतीची एक मानसिकता काय धोंड भक्तां भितर असल्या कारणान मागीर तांची जी वागणूक आसता ना जाल्यार ते जेन्ना धांवतात तांकां कोणी आडोवंक जायना, त्यांच्या हातान बेताची काठी असता, ती बेताच्या काठयेनूय लोकांक मारपाचे अशेय प्रकार घडटात. कोण आडवो येता तेचेरूय बेताच्या काठयेन ताका मार पडटा आणि मार तो मनीस हो आनंदान घेता कारण ताका दिसता की धोंडान आपल्याक मारला. सो ही देवीचीच कृपा. सो श्रद्धा, अंधश्रद्धा, समज, गैरसमज अश्यो खुबश्यो गजाली ह्यो अशा उत्सवां भितर आसतातूच, तातूंत कांयच दुबाव ना. पूण जेन्ना एखाद्या उत्सवाचो व्याप जेन्ना वाडटा, त्याचे प्रस्त जेन्ना वाडटा तेन्ना नव्यो चॅलेंजीस, नवी आव्हानां निर्माण जातात आणि त्या खातीर त्या नव्या आव्हानांक कशा पद्धतीन तोंड दिवचें, ह्या नव्या आव्हानांक कशा पद्धतीन सामोरे वचचें हाच्या संदर्भातलो एक प्लॅन, एक स्ट्रॅटर्जी ही सरकारा कडेन आसची पडटली आणि देवस्थान समिती कडेन आसची पडटली आणि त्या खातीर म्हाका दिसता ह्या घडणुकींतल्यान निश्चितपणान देवस्थान समिती आणि सरकार, प्रशासन हांणी बोध घेवन ह्या सगळ्या गजालींचो अभ्यास करून ह्या फुडें अश्यो घटना परतून मात्तूय घडपाक जायना. जे कोण भक्तगण, भावीक जे जात्रेक येतले ते सुरक्षीत पद्दतीन येवचे, सुरक्षीत पद्दतीन तांकां देवाचें दर्शन घडचें, कौल मेळचो आणि सुरक्षीत पद्दतीन ते आपल्या घरा वचचे अशा पद्दतीची वेवस्था करप म्हाका दिसता खूब महत्वाचें आसा. जी घटना घडली ती अत्यंत दुर्दैवी अशा पद्दतीची ही घटना जेन्ना सकाळी फांतोडेर जेन्ना ह्या घटनेची म्हायती जेन्ना व्हायरल जाली तेन्ना घराघरातलो मनीस हो अस्वस्थ जालो. कारण शिरगांवची जात्रा म्हणटात तेन्ना ताका एक वेगळेच एक अध्यात्मीक ना जाल्यार एक भक्तिमय अशा पद्धतीचे एक भावना ही दर एकल्याची आसता आणि अशा वेळार जेन्ना अशी घडणूक घडटा तेन्ना सगळ्यांकूच वायट दिसता आणि ताकाच लागून ह्या उत्सवाची व्याप्ती, ह्या उत्सवाचे महात्म्य हे येदें व्हडलें आसा की ह्या घडणुकी उपरांत खुद्द राष्ट्रपती, पंतप्रधान हांच्या सारक्या मनशांक ट्वीट करून ह्या घडणुकीच्या संदर्भात दुःख व्यक्त करचें पडलें. हाचोच अर्थ ह्या उत्सवाची व्याप्ती जी आसा ती राष्ट्रीय स्तरा वयली आसा आणि त्या खातीर दुसरी गजाल म्हणटात ती की हो एक असो उत्सव शिरगांवच्या श्री लईराई देवीचो जत्रोत्सव जातूंत व्हडा संख्येन लोकांचो आस्पाव आसा. म्हटल्यार फक्त भावीक आणि भक्त अशें न्हू तर धोंड म्हणून जी संकल्पना आसा त्या संकल्पनेच्या माध्यमांतल्यान गांव गोंयचे आणि महाराष्ट्र, कर्नाटक जे आमचे कुशीकचे जे राज्य आसात त्यातूंतल्या गांवांतले लोक ह्या जात्रेशी संबंधित असल्या कारणान ह्या जात्रेचें एक वेगळें महत्व आसा. ह्या जात्रेची एक वेगळी प्रतिष्ठा आणि एक वेगळी भक्तिमय अशा पद्धतीची भावना ह्या जात्रेची आसा आणि त्या खातीर ह्या जात्रेच्या निमतान खरें म्हटल्यार सगळ्या तरेची काळजी, सगळ्या तरेची प्रिकॉशन्स घेवप हे खूब गरजेचें आसा.
जे जे राजकारणी आसात त्या वाठारांतले त्या तालुक्यातले त्या सगळ्यांनी आपापल्या पद्धतीन ह्या सगळ्या घडणुकी उपरांत जे लोक आसात, जे इंजर्ड लोक आसात, जे मृतांची जी कुटुंबीय आसात तांकां धीर दिवपाचो, तांकां सपोर्ट करपाचो प्रत्येकाचो हो प्रयत्न सुरू आसा। तातूंतल्यान आमकां खबर आसा की खंयच्याच कुटुंबातलो जेन्ना मनीस अशा पद्धतीच्या दुर्दैवी घटनेन जेन्ना मृत घडता तेन्ना आमी कितलोय जरी धीर दिलो जाल्यार त्या कुटुंबाचेर जो एक संकट नाजाल्यार त्या कुटुंबाचेर जे एक दुख्ख कोसळटा तातूंतल्यान खरें म्हटल्यार ताचो विचारूय करप हे खूप कठीण। आणि अशा वेळार ही अशा पद्धतीची दुर्दैवी घटना घडोवन जे 6 जाणांक जे मरण आयला तांच्या कुटुंबियाचेर खरें म्हटल्यार एक व्हडलें आभाळ अशा पद्धतीचे कोसळलेले आसा। आनीक काय भावीक हे GMCन एडमीट आसात, क्रिटिकल कंडिशनान आसात, कांय जाण व्हेंटिलेटराचेर आसात, तांचेर उपचार सुरू आसा। सरकारान आपल्या पद्धतीन सगळे प्रयत्न सुरू केल्या। भलायकी मंत्री स्वतः ह्या घडणुकीच्या विशयाचेर लक्ष दवरून आसात। तांणी ह्या घडणुकीच्या विशयी दुख्ख व्यक्त केलेलें आसा। मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दुख्ख व्यक्त केलेलें आसा। तांणी सगळ्या पद्धतीच्या गजालीचो हे करून सपोर्ट करून देवस्थान समिती त्या भायर इंजर्ड मागीर जे मरण आयला तांच्यो फॅमिली ह्या सगळ्या मेरेन पावपा खातीरूय तांचे प्रयत्न सुरू आसात। ह्या घडणुकीची सखोलपणान चवकशीचे आदेश तांणी दिल्ले आसा। त्या चवकशींतल्यान नेमकें कितें घडलें, ताका कोण जबाबदार, ह्यो सगळ्यो गजाली मुखार येतल्यो। पुणून ह्या सगळ्या घडणुकींतल्यान खरेंच आमी बोध घेतले काय कितें, खरेंच आमी हातूंतल्यान कितें तरी शिकतले काय कितें, आणि परतून अशा पद्धतीची घडणूक जावची न्हू, परतून अशा पद्धतीची आपत्ती जावची न्हू हाची काळजी आमी घेतले काय कितें हे प्रश्न आसात। आणि ह्या प्रश्नाच्यो जापो ह्यो तुमकां, आमकां, आमच्या प्रशासनाक सगळ्यांक दिवचो पडटलो। तर आतां मेरेनची ही अपडेट आमी तुमच्या मुखार दवरलेली आसा। ह्या फुडें आनीक जर कितें हातून जर अपडेट आसली जाल्यार आमी प्रयत्न करतले तुमच्या मुखार येवन ती अपडेट दवरपाची। तर अशा पद्धतीची ही अत्यंत दुर्दैवी घटना गोंयांत घडलेली आसा। आणि त्या खातीर ह्या मृत कुटुंबियांक आमी श्रद्धांजली, मृत कुटुंबियांक आमी धीर दितात, मृतांक श्रद्धांजली दितात। जे कोण इंजर्ड आसात, दुखापती आसात ते बेगींतल्या बेगीन बरे जावचे आणि ते बरे जावन आपापल्या घरा सुरक्षीत पावचे अशा पद्धतीची आमी प्रार्थना करतात। त्या भायर आयज सावन शिरगांवां कौल सुरू जातलो। ह्या कौलाच्या वेळार सगळ्या भाविकांनी जतनाय घेवची, काळजी घेवची, शिस्तीन त्या जाग्यार वचून कौल घेवन शिस्तीन तुमी सुरक्षीत पद्धतीन तुमच्या घरा वचचे, जशें आवाहन देवस्थान समितीनूय केल्लें आसा। तर अशा पद्धतीची ही घटना आयज फांतोडेर घडली आणि ह्या संदर्भातली माहिती आमी तुमच्या मुखार दवरलेली आसा। अशेंच आनीक जर हातून जर काय आनी अपडेट असली जाल्यार आमी प्रयत्न करतले तुमच्या मुखार येवपाचे। तो मेरेन पळयत रावात गांवकारी। देव बरें करूं। ह्या माध्यमांत सांगूंक सोदता की आतां घड जावं कोण भद्रगण जे कौलांक येतले तेंच्यांनी विनाकारण गर्दी करची न्हू। आमकां सगळे विनाकारण ही तुमची जात्रा आतां कौल प्रसाद घालचो पूण आमकां सहकार्य करचें तशेंच 5 दिसा म्हणजे 5व्या दिसा ह्या देव म्हणजे आमच्या दिसा गर्दी खूब जाता। ते दिसा जास्तीत जास्त लोकांनी प्रिकॉशन घेवचें की आणि आमी देवस्थान कमिटी त्याच प्रमाणे प्रशासनाक सहकार्य करचें अश्यो गोष्टी परस्पर रिपीट जावच्यो न्हू। आणि आमकां ही जात्रा जी आतां मिसहॅप जालें एक बद्दल जाली अश्यो गोश्टी जावच्यो न्हू आणि बरी करून घेवची। तुमकां सगळ्यांक हांव दंडवत करता, सगळ्यांक प्रेमाचें आवाहन करता आणि हे तुमी सगळ्या भाविकांनी तेची दखल घेवची अशी विनंती। स्पेशल करता आता सगळे आता 5 दिसांचे आयज पासून कौल प्रसाद सुरू आसलो, 4 दीस कौल जाता तेन्ना लोक येता तेंच्यांनी आपल्या गर्दी करची न्हू कशाक करायची। आणि कितें आसा की आमकां सहकार्य करचें, कित्याक अल्टिमेटली कितें जालें तें कोणाची चूक जाली मॅनेजमेंटाचेर खबर पडटा। एकरी आमी जे आमचे कडसून प्रयत्न आसा ते पुरे प्रयत्न केले, गेलो 1 म्हयनो आमी वापरता आणि तरी आसतना कितें आतां हे कोणी तरी 45 लोकांनी केले 2 लाख
आणि कमिटीचे आम्ही प्रशासनाच्या मार्गदर्शना खाली कमिटी मॅनेजमेंटान पुरे प्रयत्न केले. त्या खातीर हांव विनंती करता आता भायलीच्या भक्तगणांक घडोवन की जे फोन प्रसाद केला तेंच्यांनी जीव म्हणटा वता ते किंवा इतकं फोन प्रसाद करतना की एक खूब सहकार्य करता आमकां इतकीच जेव्हा कितें गाडी पाच जाण 7-8 जाण पोलीस आसले. आम्ही जाम जाले सारखे, तरी आसतना आम्ही गाडी आणि तांकां भितून घालता बसीन, पूण हे हात लायना तोंडाक. आम्ही तांकां हेल्प कर म्हणटा तरी आसतना आमचे आयकात ना. सांग कितें जाल्लें शिरगांवच्या जात्रेक? शिरगांवच्या जात्रेक जेन्ना होमकाणासून वचपाक जेन्ना दोन लायनीन रावताले तेन्ना एक व्हडली झुणी जाली. पूण जो देवती आसली थंयसर तेंच्यांनी वॉल हे घातलेले, एक राजू घातलेलो. तेका लोक घुसपाटले. जेन्ना जेन्ना ती ही येयली पळय, व्हडली झुणी येयली पळय, तितून घुसपाडले आनी ते पडले. आनी पडल्या बरोबर देवतेक लोकांची जी झुणी येताली ती तेंच्या वयर पडत गेलेलो. सो फर्स्ट थिंग म्हटल्यार थंयसर मिसमॅनेजमेंट जाल्लेलें आसा. देवतेक केन्नाच राजू घालप नासलो, घालपाचो आसलो जाल्यार वयर घालप आसलेलो. आनी थंयसर एक बॅरिकेड आसपाक जाय आसलेले. आनी जितले लोक येताले पळय तितून जर एक लायन आसा न्हू जाल्यार 2 लायन, तितल्याच लोकांक बॅरिकेड घालून सोडपाक जाय आसलेले. पूण ते जावंक ना, पॉसिबल ना. आनी जर सांगचें म्हटल्यार थंयसर आमी लोकांक ओडून काडून गाडयो हाडा म्हटल्यार पोलीस तोंडा पळयता. मोजके आसलेले थोडे हे करतात, थोडे थंयसर कांयच करिना. पोलीस अर्धे गायब आसलेले, खंय आसलेले ते आमी नकळो आसलेले. गाडयो यो म्हटल्यार अर्ध्या वरान लोक थंय मरता जाल्यार थंयसर गाडयो पावना. पुलिसांचो बंदोबस्त हजाराच्या वयर असलो अशें कळलेलें. खंय आसले ते आमी नको, आतां सोदचें पडटलें. आसले आमी नासले म्हणिना. 7-8 जाण पोलीस आसले. आमी जाम जाले सारखे, तरी आसतना आमी गाडी आणि तांकां भितून घालता बसीन, पूण हे हात लायना तोंडाक. तेंच्यांनी एक्चुअली हात लावंक गाडयांक हेल्प कर म्हणटा तरी आसतना आमचे आयकात ना. आयज खंय तरी येदी व्हडली कॅज्युअलिटी घडलेली आसा. हे सगळे मिसमॅनेजमेंट जाल्लेले आसा. आमी सांगता की अशें आमकां वचून लोकांक सांगचें, हांकां पुलिसांक सांगचें पडटालें गाडयो हाडा या त्या लोकांक व्हरोया. पूण थोडे गाडयो आसताल्यो ड्रायव्हर ना, ती गाडी खंयच्या हेजी डिपेंड अशें थंयसर घडटालें. नेमकी ही चूक कोणाची कितें दिसता तुमकां? येदो व्हडलो घटना म्हाका 21 वर्सां जाली आनी हांव 21 वर्सां जात्रा पळयता. जात्रेक गर्दी ही आसता, तितून कांय ना, झुणी ही जाता. बट तेजेर कितें तरी उपाय और प्रॉपर मॅनेजमेंट आसपाक जाय. आनी हें जाल्लेलें ना. कितें करूं शकता आमी, ट्राय केली तांकां काडपाचें, पूण जायना जाय तें, येयना जाय. आनी अशें थोडे पोलीस बीन अशें पळयताले. 17 वर्साचो भुरगो नेवो धोड जाल्लो, 2 वर्सां धोड जालो, आतां जायट जालो. सध्या 4 जाणांचो हितून मृत्यू जाल्लो आसा खंय ह्या गर्देन. ना म्हणत जाल्यार 50 ते 70 जाण ह्या गर्देन खंय चिराडलेले आसात. आनी चिराडल्या उपरांत खंय कांय जाण सिरियसली इंजर्ड जाल्यात, कांय जाण मायनर इंजरीज आसात हितून, आनी कांय जाणांचो हितून जीवय गेल्लो आसा. हजारांनी पुलीस कितें 2-3 बॉडी जायचो. आयज खरेंच म्हाका खूब दुख्ख जालां की लहराई देवीची जात्रा जी आमी दर वर्सा मनयता, हांगा इतली दुख्खद घटना जाल्ली आसा. स्टॅम्पीड जावन जायत्या लोकांची जीवन गेल्लें आसा. पूर्णपणे आमी सक्रीय आसा, पूर्णपणे हेल्थ डिपार्टमेंट. आनी म्हाजे कंडोलन्सीस जे लोकांचे जीवन गेल्लें आसा तेंच्या परिवाराक हांव स्वता येवन तांकां मेळटलो. पूण त्याच बरोबर आमचे डीन गोवा मेडिकल कॉलेज, डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसेस, सेक्रेटरी हेल्थ बाय फ्रेझेला अरावजो जे आमचे एडवायझर आसा, आमचे मेडिकल सुपरिटेंडंट राजेश पाटील, आमचे डायरेक्टर रुपा, आमचे मेडिकल सुपरिटेंडंट वर्षा मुंज, आमचे रुपा नायक डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेस, सुषमा सैनी 108 पुराय टीम आमी सक्रीय आसा. आनी डॉक्टर बांदेकर पूर्ण गोवा मेडिकल कॉलेजाची एमर्जन्सी सर्वीस सक्रीय केल्ले आसा. आनी सगळे पेशंटाचे योग्य तरेन ट्रिटमेंट चालू आसा. जे इंजर्ड आसा, जेंचे जीवन गेल्लें आसा, तेंच्या परिवारा बरोबर आमची टीम इंटरॅक्ट करता. आनी जें कितें आमकां करूंक जाय एक राज्य म्हणून, आरोग्य सेवा म्हणून
आमी सगळे करपाक आमी फुडें सरल्या. म्हाका खूब दुख्ख जाता की लहराई देवीची आमची जात्रा आनी लहराई देवीची आमी पुजा आनी सगळे भक्त हे आयज घटना हे घडल्या. पूण त्याच बरोबर आमच्या कडल्यान जे कितें आमकां करपाक जाय, all emergency services have been activated in the health services, right from Bicholim onwards to the North Goa District Hospital, right to the Goa Medical College. आणि जे कितें करपाक जाय आनी जे क्रिटिकली इंजर्ड आहा तेंचे जीवन वाचोवपाक भायल्यान बी डॉक्टर हाडपाची गरज पडली. म्हाका दिसना ती गरज पडटली, पूण आमी एक आरोग्य सेवा म्हणून हे सगळे आमची आरोग्य मिनिस्ट्री आणि हेल्थ मिनिस्ट्री सगळे करपाक फुडें सरल्या. आनी आमी लोकांचे जीवन आनी गोंयांची आमची सगळी जनता आनी जे आमचे भक्तजण जे आहा तांकां आयज आमचे तांकां इंजर्ड जाल्ले आसा तेंचे जीवन वाचोवपाक सगळे काम जे करपाक जाय करपाक आमी फुडें सरल्या. हांव देवा कडेन आनी देवी लहराई कडेन इतलेंच मागता की हे सगळ्यांचे जे क्रिटिकल आहा आनी जेंकां इंजर्ड जाल्या तांचे जीवन तिजो आशिर्वाद आसचो. आनी हे सगळे दुख्ख म्हाका खूब जाला. आनी त्याच बरोबर आमचे डिपार्टमेंट सक्रीय जावन जे कितें करपाक जाय एमर्जन्सी सर्विसीस त्याच बरोबर हॉस्पिटलाचे सगळे फेसिलिटीज आनी डॉक्टर्स ऑन द जॉब आहा आनी तांकां जे क्रिटिकल आहा तांकां वाचोवपाचो पूर्णपणे प्रयत्न आमचे डिपार्टमेंट करतले. इज वन ऑफ द मोस्ट अनफॉर्च्युनेट इन्सिडेंट्स इट इज अकर्ड. Goddess Lehrai's Jatra, which is supposed to be one of the most auspicious. People look forward to this Jatra every year, and this incident which has acted of stampede is really very sad. The whole emergency services are always active, but they have been pressed into total action. My whole team, along with the Secretary Health, Arun Mishra, Dean Goa Medical College, Advisor to Health, Fazil Araujo, my medical superintendents, Dr. Rajesh Patil, Varsha Monch, Uday Kakodkar, and the whole team has been active all night. Heads of department in Goa Medical College, and our team has been on the field the whole night from the time we heard of the incident. Sushma Saini, 108 head, has also been active. We are trying our best to see that we are able to reduce the casualties. 80 people have been injured and brought to the hospitals. And in addition, the whole focus of the health department is to save the lives of the critically injured. There are amounting to about 10. And more than 6 to 7 people have lost their lives. My condolences deeply go to the family. Whatever we can do as the Ministry for Health and the state government, we will do. Our job is to see that we are able to save lives. And we want to save the lives. With the blessings of Goddess Lehrai, I'm sure we'll be able to save the lives of the injured. I pray to her for her blessings to give us the strength to save the lives of the people and even the injured. And we are able to, critical lives, we are able to save them and, hand the patients over in good health to the families. I'm really saddened by this incident. This should not have happened. This has happened. This is really unfortunate. My sentiments are with all the families who have lost their lives and also the injured. We are doing our best. I want to reassure them that the department and the health services is doing their best and the government is doing their best to save their lives. I pray to Goddess Lehrai to give me the strength and the people of Goa the strength to face this situation, and we are able to save the injured and also the critical people. कालच श्री देवी लहराईची जात्रा हांगा संपन्न जाली आणि जेन्ना होमकांड जालें त्याच्या उपरांत जी चेंगरेन हांगा जो काल इन्सिडंट जाल्लो आसा म्हणजे आयच्या दिसाक पडटा हो जे जितून 7-8 जाणांचो आमच्या गोंयकारांचो कोणाचो तर जीव गेल्लो आसा. आता हे जो जीव गेल्लो आसा पळय तांकां हांव फर्स्ट ऑफ ऑल गोवा फॉरवर्ड पार्टी आणि आमच्या अध्यक्षाच्या मार्फत तांकां श्रद्धांजली वायता आणि त्यांच्या फॅमिलीक त्यांच्या दुखान आमी सगळे जाण सामील आसा. म्हाका एकूच प्रश्न विचारपाचो आसा प्रशासनाक. जेन्ना पळय आयज पेपरार व्हडले हे दिल्लेले आसा 1000-1500 हांगा पुलीस फोर्स हे केल्लेले आसा, अशें अरेंजमेंट आसा तशें अरेंजमेंट आसा, ड्रोन हे आसा, पुलीस इको फोर्स आसा, एम्ब्युलन्स इक्यो आसा, जाल्यार त्यो त्या टायमार गेल्ल्यो खंय सर. जेन्ना येदो व्हडलो इन्सिडंट जाता आणि ही गोंयची आमची सगळ्यात व्हडली जात्रा लहराईची ही म्हणटा ती सगळ्यात व्हडली जात्रा जाल्यार हांगासर तो अरेंजमेंट कित्याक करूंक ना. जेन्ना ओल्ड गोवा जेन्ना फेस्तां आसा पळय थंयसर सारके बॅरिकेड्स घालून किंवा ते प्रिकॉशन घेवन तिकी सेक्युरिटी धरून थंयसर सिस्टमॅटीक जाले जाल्यार हांगा शिरगांवच्या जात्रेक कित्याक ना ते. हांव ह्या माध्यमांच्यान आनी गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या वटेनच्यान हांव सरकारा कडेन आणि सरकाराच्या प्रशासकाचेरूच हो सगळो हे फोडटा. कारण ते सारखे समशेल अपयशी जाल्लेले आसा. जो DYSP किंवा PSI जो आसलो पळय तो हांगा बसून कितें हांगा लिंबू सरबत पिवपाचें आसलें काय. हांगासर ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली पळय तेंची आसलेली. हांव खरेंच सरकार कडेन मागता की हांकां पयलीं हांगाच्यान चॅक करपाक जाय, हांकां हांगासर सस्पेंड करपाक जाय. कारण रिस्पॉन्सिबिलिटी तेंची आसा. कलेक्टर आसा, मामलेदार आसा, सबंद दीस आनी रात हांगासर बंद जाल्यार तेंच्यांनी कितें केलें हांगासर. सरकार कितें करता. आणि तुमच्या माध्यमांच्यान हांव सरकारा कडेन मागता आनी CMA कडेन मागता की जसो तूं अंतो तत्वाचें जर म्हणटा पळय जाल्यार ह्यो फॅमिली जे कोणाचे पळय हांगासर जीव गेल्लेले आसा पळय
तांकां हांगासर इमिजिएट फायनान्शियली असिस्टंट जावपाक जाय आणि तांकां एक तर त्यांच्या फॅमिलीक हांगासर गव्हर्नमेंट जॉब त्यांनी ऑफर करपाक जाय इमिजिएट हे पयलीं काम जावपाक जाय. जर खरोच म्हणजे खरोच आमच्या राज्याचो जर राजा म्हणटा न्हय जाल्यार तेणी हे आतां पयलीं फर्स्ट ऑफ ऑल हे अनावन्स करपाक जाय. कारण हांगा निष्पाप लोकांची जीव गेल्लो आसा आनी हो जीव गेल्लो आसा पळय हेंच्या कारणां खातीर. हे प्रशासक आसा पळय सरकारा खातीर हेंचो लोकांचो जीव गेल्लो आसा. तेंच्यांनी हांगासर सारकें अरेंजमेंट करूंक ना हांगासर आणि तांकां हांगासर खरोखरच लुकसाण भरपाई मेळपाक जाय. आणि जे पण कोण रिस्पॉन्सिबल आसा आणि हे इन्सिडंट्साची एक तर ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावपाक जाय इमिजिएट अनावन्स करून ते कामाक लावपाक जाय आणि कोण गिल्टी आसा पळय तेंचेर एक्शन जावपाक जाय. परत एकदा आनी तुमच्या मार्फत सरकार कडेन विनंती करता की जे कोणाचे हांगासर लुकसाण जाल्लेले आसा किंवा कोणाचे जे जीव गेल्लेले आसा पळय तांकां लुकसाण भरपाई विथ फायनान्शियल असिस्टंट प्लस तांकां गव्हर्नमेंट नोकरी ही मेळपाकूच जाय. लयराई जात्रा ही गोंयची एक सगळ्यात व्हडली जात्रा आणि सरकारान हे स्टेट फेस्टिवल म्हणून करपाचे पसून येवजण केल्ली. आता ह्या फेस्टिवलाक भरमसाट लोक येतात हे सगळ्यांक खबर आहा. आनीक आज आमी जेन्ना पेपर वाचलो तेन्ना आमी पयलीं पळयलें की न्यूज अशी आयल्या की 1000 पुलीस ऑफिसर आनी ड्रोन्स लयराई जात्रे खातीर सरकारान युटिलायज केल्या तांकां कामाक लायल्या म्हणून. आनी ताजे मागीर आयकूंक येता की पयलेंदा इतिहासान एक स्टॅम्पीड जावन कितलेशेच लोक भायर पडल्या कितलेशेच लोक सिरियस आसात म्हणून. आता हें कशें कनेक्ट करपाचें हें म्हाका दिसता एक क्लियर कट एडमिनिस्ट्रेटिव्ह फेलियर हो कॉलॅप्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन. आनी हो सरकार इज अ सरकार ऑफ फोटो ऑप्स की पब्लीक आपली इमेज मॅनेजमेंट करप आनी पब्लीक परसेप्शन मॅनेज करपाकूच सरकार आसा. एक्च्युअल गव्हर्नन्सान सरकार इन्वॉल्वूच ना जाल्यार हे 1000 पुलीस ऑफिसर गेले खंय आशिल्ले खंय ते जेन्ना हे जालें तेन्ना खंय गेले ते आशिल्ले जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल. आतां आमकां आयकूंक येता की SP पुलीस इन्क्वायरी कंडक्ट करतलो म्हणून. SP पुलीस कसो इन्क्वायरी कंडक्ट करूंक वता कायद्या प्रमाणे SP इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस and such a big event comes under the district administration, not under an SP. So जो मनीस गिल्टी आसा तोच आता इन्क्वायरी कंडक्ट करतलो. अरे गोंयचे लोक ते सगळ्यात व्हडलो भावार्थ आशिल्ले लोक हे आनी ते तर भायर पडटात. एक सरकाराचे मिसमॅनेजमेंटा खातीर थंयचे लोक जे आशिल्ले ते सांगतात की एक राजू रॉंग जाग्यार लायलो म्हणून आनी ताजे खातीर हें जालें म्हणून. दुसरे कडेन एक खंय तरी शॉर्ट सर्कीट भायर देंवले आनी थोडे लोक थंयच आगताक काबार जाले म्हणून. सो हें सगळें पळोवप कोणें आशिल्लें सरकार खंय आसा हो. हें लॉ अँड ऑर्डर फेल जाल्लें आहा आनीक पब्लीक हेल्थ आनी इमर्जन्सी फेल जाल्लें आहा. आतां हांवें तर मुख्यमंत्र्याचें आनी हेल्थ मिनिस्टराचें रिजिग्नेशन मागलें 1 आनी 2 दोगूय रिजायन जातले आनी ते कोण रिजायन जावपाचें ना हें आमकां खबर आहा. म्हणल्यार हांव रेजिग्नेशनूय मागना पूण हांव सरकारा कडेन मागता की जे लोकांचे जीव गेल्या तांकां एक्स ग्रेशिया पेमेंट म्हणून एक मनशाक 1 कोटी रुपया दिवचो इमिजिएटली आनी सरकारान कंप्लीट एडमिनिस्ट्रेशन थंय कामाक लावचें. आनी अशी घटना दुसरे कडेन ना जावपा खातीर फक्त फोटो ऑप्साचेर इन्वॉल्व जावं नाकात. मातशें पळयात की बाबा एटलिस्ट प्रॉपर गव्हर्नन्स म्हणटा तें आसूंक जाय. आज गोंयांत गव्हर्नन्स ना. गोंयांत आसा म्हणटा तें फोटो ऑप्साचो सरकार जो फक्त आपली इमेज मॅनेज करता आणि पब्लीक परसेप्शन मिडिया बरोबर अलायन्स करून मॅनेज करता. हे हाजे खातीर ह्यो वस्तू जातात आनी लोकांचो कंप्लीट भावार्थ ते सरकाराचेर गेल्लो आसा. आनी ताजे खातीर हांव मागता मुखेलमंत्र्या कडेन की दाखय की आतां गव्हर्नमेंट म्हणून कितें वस्त आसा म्हणून. कोणाचेर एक्शन घे. फिक्स द ब्लेम. डोंट वेट फॉर द लास्ट डे ऑफ हिज रिटायरमेंट टू टेक दिस एक्शन. इमिजिएट फिक्स कर ब्लेम. वचून लेट हेड्स रोल आनी जे कोण भायर पडल्या तांकां एक्स ग्रेशिया पेमेंट 1 कोटी रुपया पर हेड दिवचो आनी हांकां खरें दाखोवचें की सरकाराक सहानुभूती आसा सरकाराक काळीज आहा. आनी हांव आमच्या पक्षाचे वतीन आनी म्हजे वतीन जे कोणाचे जीव गेल्या जे कोण भायर पडल्या तांकां हांव कॉन्डोलन्स पास करता. जे फॅमिलीक ताका देवान तांकां तांच्या आत्म्याक सद्गती दिवची आनीक तांकां एक काळीज दिवचें आनी कापाजदाद दिवची. हें कितें जालां तें फेस करपाक सगळें गोंय तांचे बरोबर आसा. सगळे हिंदू बांधव तांचे बरोबर आसा. सगळे गोंयकार तांचे बरोबर आहा.
आनी हे सरकाराचो कंडेम करप हें गरजेचें, कित्याक हें कंप्लीट एडमिनिस्ट्रेटीव फेलियर आसा.